फादर आज तुम्ही प्रोटेस्टाक आयल्या सांकवाळे कितें सांगपाचें दिसता पळय आयज प्रोटेस्ट केला तो एक आनीक एक नवी सुरवात आनीक आयज जो उलो मारलेलो आमी पयलीं तो आयज आयकून न्हयच फकत सांकवाळेचो लोक पूण आख्या गोंयचो लोक डिफरंट डिफरंट जाग्या वयले प्रतिनिधी आयज पावल्या सो हो एक एक देख जावन दी आमच्या सरकाराक आमी सरकारा बराबर आहा अशें म्हणपाक म्हाका बरें दिसता पूण जरी तर सरकार आमचे बराबर ना जाल्यार बी श्युअर लोक आतां आदले भाशेन ना आमचें पासेंस पिड्ड्यार जालें आनीक आनीक आमचें पासेंस आनीक पिड्ड्यार करचें न्हू हो फकत एक प्रोजेक्ट भुतानीचो आनी हिंगासान आमी आतां सुरू केलां तें आख्या गोंयचीं आमी नांवां ऑलरेडी सांगलेलीं आहा परतून परतून आनी सांगना हांव पूण आख्या गोंयान हेंचे 17-2 आनी 39A आनी IPB हें उजार करून जीं नाटकां चल्लेलीं आहा आमची जमीन काबार करपाची मातशें आमच्या सरकारान तें बंद करचें ते ब्लेमींग गेम्स ज्यो चल्लेल्यो आहा चीफ मिनिस्टर TCP घालता TCP आनी कोणाचेर घालता आनी कोण सेंटराक बटन दाखयता मातशें बंद करात कित्याक आमचें पासेंस पिड्ड्यार जाल्लें आहा आमची खबर सोड आमच्या लोकांचें पासेंस पिड्ड्यार जाल्लें आहा आनी आयज जरी तर आमी उलो मारलो जाल्यार लोक येता हेची आयज आमकां परतून आनीक एक फावटी खात्री जाल्ली आहा आमकां नाका सरकाराचेर आड वचपाक आमकां नाका गोंय बंद करपाक आमकां नाका ही आंदोलनां करपाक पूण जरी तर आमकां सरकार म्हणटा कर आंदोलनां जाल्यार आतां हीं आंदोलनां बेस्ती जावचीं ना पूण आतां मोटी जातली तर आयच्या दिसाचो हो प्रोटेस्ट इट शूड नॉट बी लुक्ड एट एज जस्ट अगेन्स्ट भुतानी इट इज नॉट ओनली भुतानी इट इज ऑल द प्रोजेक्ट्स जे गोंयान जे आमचें गोंय पाड घालपाक येयल्या तांचेर आड आमचें आंदोलन सुरू जालें सर जी पंचायत आसता चडशीं इलिगल कामां पंचायत करता अशी दिसता सर तुमकां आतां MLA आयचो आमचो गांवचो MLA श्री आंतोन वाज तेणें म्हणलां ते भाशेन पंचायतींसान सुरू जाता आनी हांव तेजीं उतरां घेतां खरेंच की होय पंचायतींसान जाता पूण पंचायत कंट्रोल कोण कोत्ता हें एकदम गरजेचें पंचायत कंट्रोल कोत्ता आमचे MLA आनी मिनिस्टर आनीक पंचायत मिनिस्टर स्पेशली ह्यो पंचायती तेंच्या हातीन आहा आनी पंचायतीच्यो आयज वेगवेगळे प्रकल्प येवपाक दिता तेच बरोबर डिफरंट जे प्रोजेक्ट्स आसा जे लोकांक पासून करपाक जाय आसले म्हणल्यार आमचे स्थानीक लोक आहा तेंचे पासत करपाक जाय आसले ते आयज कोणा पासत वयता तुमकां खबर आहा कोणाक मेळटा स्पेशली आतां आमचे 20-point प्रोग्राम आनीक सगळ्यांक जी घरां दिवपाक जाय वसनी चोय गोंयकार कितले आहा गोंयकारांक कितले दिल्या जमीन गोंयकारांक कितले दिल्या घरां आनीक जे जांकां दिल्ले आहा ते कोण म्हूण आहा भायले जरी तर आहा जाल्यार जस्ट लूक तीं घरां चडशीं इलिगल आहा आनी इलिगल घरां आहा तीं आमच्या आमदारांनी आमच्या पंचायत मेंबरांनी तशींच सोडलेलीं आहा आनी पंचायत मेंबर ऑल्दो पंचायत राज गिव्स द पावर टू द लोकल बॉडी आयज लोकल बॉडी फकत पपेट जाल्ली आहा आनी ह्या पासत मातशें आमी चतराय धरपाक जाय एक वस्त हांव म्हणपाक सोदतलो हे जे इलिगल बांदलेले आहा ते आमचे MLA आनीक मागीर हे जे सरपंच आनी पंच ते पयलीं कांयच करना इलेक्शन येता तेन्ना चोय तेंकां सगळ्यांक धमकी दिवपाक भोंवता सो आय फील ह्यो थ्रू पंचायत जेन्ना हे चुकीच्यो वस्तू जाता जाल्यार कंट्रोल दुसरे कडेन आहा आनीक ज्या कोणाक ह्यो सवलती दिल्ल्यो आहा दे आर यूज्ड एज अ वोट बँक जाल्यार हे वोट बँक आहा ते वापरून मागीर इलेक्शनाक परतून जिखून येवपाक जाय आनी पंचायत्स आर बींग यूज सो जो 73rd and 74th एमेंडमेंट जो जे एमेंडमेंट्स पंचायत राजान येयल्ले आहा ते इम्प्लिमेंट कित्याक जायना आजून पासून वीच गिव्ज द पावर टू द पंचायत त्या पंचायतीचे पावर आहा ते पंचायतीक सारके दिवपाक जाय हें कोत्ता तेन्ना कडेन मागीर MLAच्यान म्हणपाक जाता दॅट इट स्टार्ट विथ द पंचायत अदरवायज तेणें जें म्हणलां तेजेर हांव एग्री जायना ज्या मेरेन तेंकां पंचायतीक फूल पावर दिना त्या मेरेन आमच्यान एग्री जावपाक जायना ओके थँक्यू सर